प्रितीच्या भयणीनो आनी भावानो, जशें आमी आयकलां आयज सेवाधर्मीक वर्साचो निमाणो आयतार. सेवाधर्मीक वर्स आमकां क्रिस्ती भावार्थ्यांक जेजूच्या जिविताचो, कश्टांचो, मरणाचो, जीवनपणाचो समारंभ आख्खे वर्सभर जेजूच्या जल्माचेर, जिविताचेर, कश्टांचेर, मरणाचेर आमी नियाळ करता. आयज पवित्र सभा हे सेवाधर्मीक वर्स सोंपयता आनी ह्या निमाण्या आयतारा आमी जेजू सोगटा सर्वांचो राजा ही परब आमी करता. ही परब पाप साहेब पियो 11वो आनी ही परब स्थापली 1925 वर्सा. In the year 1925, Pope Pius XI established this feast, the solemnity of Christ the King. कित्याक लागून ही परब स्थापली गाय? कित्याक संवसारांत जायते वायट आसलें, शांती संवसारांत आनी मनशांच्या काळजांनी उणी जाल्ली. दुसरे सुवातेर संवसारांत जायती जुलूमशाही चलताली. There was dictatorship in the world that was ruling. तिसरे सुवातेर जायती क्रिस्ती भाव भयणां पवित्र सभे सोशिल्लीं पयस वेतालीं. बावतिजम घेवनूय जेजूक आपल्या जिविताचो माज म्हूण ती मानून घेनासलीं. आनी हाका लागून पाप साहेब पियो 11वो हाणें चिंतलें ही परब स्थापूंक, उगडास करूंक आमकां सगल्यांक जेजूच्या पाटलावदारांक की जेजू जावन आसा राजा. आयची वाचपां आमकां जेजू राजाची खबर करता. आयच्या पयल्या वाचपान दानियल प्रवादी आदल्या करारांत जेजूची खबर करून अशें म्हणटलो, सोगटा सर्वांचो राजा, मनशाचो पूत. आनी तो मनशाचो पूत एका गोरवांच्या गोठ्यान जल्मलो. कित्याक जेजू अशें म्हणटलो, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय, म्हजें राज सर्गीचें राज. मोगाच्या बाबानो आनी भयणानो, जेजू दर एका क्रिस्ती मनशाच्या जिविताचो राजा. आयची परब आमकां हाचो उगडास हाडूंक जाय. राजा खंय तो आनी कसो तो? राजा पयले सुवातेर आमच्या एक एकल्याच्या खासगी जिविताचो. It is a decision that we have done from the day of our baptism, from the day of our confirmation, to follow Christ. हो निर्णय आमी सगल्यांनी घेतला. हांव जेजूचो म्हज्या जिवितान पाटलाव करतलो. Jesus is the King and we are his soldiers. आमी ताचे शिपाय. जेजू जावन आसा राजा आनी दर एक पवित्र स्नान घेतलेलो मनीस जावन आसा जेजूचो शिपाय. जे भाशेन एका शिपायाचें काम राजाची राखण करूंक, ताची शिकवण दुसऱ्यांक परगटूंक, तेच भाशेन आमचें काम. आयचो
पयल्या नोवेनाचो विशय आमकां उगडास करता. पवित्र स्नाना दिसातान बरे खोबरेचे शुभ वर्तमानाचे परगटणार आमी. From the day of our baptism, we become messengers of the good news. We become soldiers of Christ the King. आणि ह्या पासत पयली सुवातेर आमच्या खासगी जिवितान मानून घेवया जेजू म्हज्या जिविताचो राजा. Let us be convinced of this. या आमी एक एकल्यान खोल आमच्या काळजा मोनान आमी मानून घेवंक जाय. नाजाल्यार जेजूचे शिपाय ताचे बरे खोबरेचे परगटणार जावंक आमच्यांनी जायना. Faith is a personal decision. जेजूचेर बावाड धरप आनी जेजूक तुज्या जिविताचो राजा करप आमी एक एकल्यान तें करूंक जाय. It is a personal decision. आनी ह्या पासत आयज हें नोवेन सुरू करतना उगडास करया आमकां सगल्यांक आमी बावतिजम घेतला, पवित्र स्नान घेतला. आनी पवित्र स्नाना दिसातान ही जबाबदारी आमकां सगल्यांक मेळ्ळ्या. I need to become a messenger of the good news. And if I want to become a messenger of the good news, I need to accept Christ as the King of my life. दुसरे सुवातेर ही आयची परब आमकां उगडास हाडटा. जेजू आमच्या गोराब्यांचो राजा, आमच्या कुटुंबाचो राजा तो. जेन्ना एका कुटुंबान मोग आसा, भावपण आसा, शांती आसा, बोगसणे आसा, थंय जेजूचें रायपण आमकां दिसती पडटा. एका गोराब्यान जेन्ना आमी सगळीं भाव भयण कशीं जियेता, एकामेकाक मानून घेता, एकामेकाची अस्कोताय समजता, एकामेकाक मान दिवन जियेता, तेन्ना जेजूचें रायपण आमच्या कुटुंबांनी तें दिसती पडटा. थंयसर तें एके भाशेन सुरू जाता. आमच्या गोराब्यांनी जेन्ना मागणें आसा, देवाचें उतर आसा, जेजूचें रायपण थंयसर आसा. आनी तिसरे सुवातेर जेजूचें रायपण समाजांत आमकां दिसती पडटा. पवित्र सभेचो वावर, दर एका क्रिस्तांव मनशाचो वावर समाजाची सेवा करूंक, अदीक करून दुबळ्या धाकट्यांची, कोण नासलोल्यांची, अनाथांची, देगेक पडलोल्यांची आमी सेवा करता तेन्ना जेजूचें रायपण समाजांत आमकां दिसती पडटा. जेजूची पाटलावदारां कशीं, पवित्र सभेची वांगडी कशीं, कितलें बरें करून आमी जियेता. दिसाक एक तरी बरी करणी करप गरजेचें. एटलिस्ट वन गुड डीड अ डे. ऑल ऑफ अस नीड टू डू दॅट. आमच्या जिवितान दिसाक एक तरी बरी करणी, एक तरी बरें उतर कोणाक दिलें जाल्यार जेजूचें रायपण आमी ह्या संवसारान फुडें व्हरता. असली कृपा ह्या पवित्र बलिदानांत आयज आमकां मागुया. पिलातान जेजूक विचारलें तेन्ना तूं राजा? जेजून जाबाब दिलो ताका, तुवें सांगलें हांव राजा म्हूण, तुवें सांगलें. आमी एक एकल्यान आमकांच विचार करूंक जाय आयच्या दिसा, जेजू म्हज्या जिविताचो राजा काय? जेजू म्हज्या क्रिस्ती कुटुंबाचो राजा काय? ह्याच प्रश्नाचेर नियाळ करून बागीवोन फ्रांसीस शावेराची कृपा
ताची विणवणी आमकां मागुया. बागीवोन फ्रांसीस शावेर मनशांची काळजां तो जिखूंक पावलो. कित्याक लागून जेजू ताच्या जिविताचो राज आसलो देखून. जेजू ताच्या जिविताचो राज आदर जावंक ना, मनशांची काळजां तो जिखूंक पावचो नासलो. बागीवोन फ्रांसीस शावेर जाचे नोवेन आयज आमी सुरू करता, आमकां सगल्यांक नमुणो आनी देख जावं. जेजूक सोगटा सर्वांच्या राजाक आमच्या जिविताचो, आमच्या कुटुंबाचो आनी आमच्या समाजीक जिविताचो राजा करून बागीवोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूचे बरे खबरेचे परगटणार आमी सगळीं जावंक पावूं.